आता ॲडजंट झाल्यानंतर वी कॅनॉट ब्लेम टू एनीबडी फर्स्ट ऑफ ऑल. पण एकूच मागणी आसा म्हजी एज अ ट्रायबलच्या सगळ्या लोकां वतीन जे जे आज बोवाळ घालतात किंवा मागीर ते खंयची पार्टी आसूं सगळे इंडिया ब्लॉक आसूं गोंयची जो ST रिजर्वेशन जो आसा गेली कित्येक वर्सां प्रलंबीत आसा. एक गोंयच्या अनुसूचित जमातीच्या लोकां कडेन सहानुभुती दाखोवची इतलेंच म्हजें म्हणणें आसा. आनी जें बील आज डिस्कशनाक येवपाक जाय तें डिस्कस करून ह्या लोकांक न्याय दिवपा खातीर प्रयत्न करचो इतलेंच कळकळीची मागणी. तर 2027 सुद्धा रिजर्वेशन मेळटलें अशें दिसता तुमकां? आतां ह्या प्रश्नाचें उत्तर अजून तरी अधांतरी आसा. कारण जो पर्यंत हें सगळें डिस्कशन ताजेर डिबेट नंतर तें राज्यसभेन एप्रुवल जाले नंतर तुज्या प्रश्नाचें उत्तर दिवपाक शकतलो की जातलें काय ना जातलें. बट वी आर हॅविंग अ व्हेरी हाय होप की हें जावपाक जाय आनी त्या प्रमाणे आमचें सरकार जें आसा तें प्रयत्न करतलें अशी आमकां आस्त आसा. सर CM सर म्हणटा की बजेट जे आसा ते माटोळी सारकें आसा सारकें भरलेलें ताचेर तुमकां कितें? तुमच्यानी सुद्धा सर हांवें म्हणलां मरे की आतां हो CM सराचो मत आसा. हांवें म्हणिल्लें आसा जें बजेट जें आसा तें पणसाच्या गऱ्यांच्या चिप्साच्या पाकिटा सारकें आसा. तेवूय बीन पाकीट भरिल्लेंच आसा. कारण तें बजेट जें आसा तें गऱ्यांचे चिप्स जे आसात पळय न्ही ते आमच्या गोंयकारांनी आज तें पाकीट तयार केल्लें आसा. परत एकदां सांगता तो शेतकार लागता, तो कुळागर वसवणार लागता, तो पाडेली लागता, मागीर गृहिणी लागता, सगळ्यो काही गोष्टी लागतात. आनी म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा प्रत्येकाचो विशय वेगळो वेगळो आसता. आय कॅन थिंक ऑन फ्रॉम दीस एंगल ऑफ